कवी विल्सन आनी आमचे मानाचे सैरे गुरू बाळिगा हांकां स्वागत. मानेस्त गुरू बाळिगा कोंकणी भास संस्कृती आनी प्रतिश्ठान विश्व कोंकणी केंद्र हांगाचे सहडिरेक्टर जावन आसात. कोंकणी भाशेचे विविध लिपयेंत लिप्यांतर करचें कोंकन्वर्टर हें सॉफ्टवेअर तांच्या निर्देशना खाल तयार जालां. सर, तुमकां ह्या कार्याक स्वागत. आनी तशेंच आतांची कविता पेश करूंक आसचो विल्सन कटील. विल्सन कटील लिखणे नांवार लिखचो विल्सन रोशन सिक्वेरा गांवान कटीलचो. पावळे, दीक आनी पीक, तस्वींत, पाकळ्यो आनी एनकावंटर ताचीं पुस्तकां. आकाशवाणी, दूरदर्शन, दसरा कविगोष्ठी, रविंद्रनाथ टागोर जल्मशताब्दी बहुभाशा कविगोष्ठी, धारवाड मे साहित्य मेळा कविगोष्ठी आनी साबार हेर कविगोष्ठींचो वांटो घेतला. कोच्चीन चलल्या पी जी कामत फावंडेशनाच्या बहुभाशा कविगोष्ठीचो अध्यक्ष आनी कविता ट्रस्टान आसा करच्या कविता फेस्ताच्या कविगोष्ठीचो अध्यक्ष जावन कविगोष्ठी चलोवन व्हेल्यात. कोंकणीच्या जायत्या कवळ्यांनी सिनेमांक तांणी गितां लिखल्यांत. कन्नडा पत्रांनी ताच्यो कविता फायस जाल्यात. 2006 ह्या वर्साचो किटाळ युवा पुरस्कार, 3 फावटी माणसोबाण संस्थ्यान दिवचो उत्तीम गीतकार जागतीक संगीत पुरस्कार फावो जाला. एनकावंटर कविता पुंजाक 2017 ह्या वर्साचो प्रतिश्ठीत विमला वी पै काव्य पुरस्कार तांकां लाभला. तांणी तांचे कविता सादर करीचे म्हूण हांव विनंती करतां. कविता ट्रस्टाच्या कारभाऱ्यान आनी हांगासर जमा आसच्या सर काव्य रसिकांक म्हजे नमस्कार. म्हजी पयली कविता आसा कावळ्याचें कारभार. कर्र कर्र करा करा, कर्र कर्र करा करा. सॉरी, ताळो पडला, माफ करा. म्हज्या मोगाळ कोगळेनो, म्हज्या मोगाळ कोगळेनो, तुमचीं गाणां भोव मधूर, उतर जिबेर इरची साकर. तुमचीं गाणां भोव मधूर, उतर जिबेर इरची साकर. पूण तुमकां कोणूय काळ्यो म्हूण मक्कर केलें तर म्हजोच करकर आवाज गरज बोबाटूंक तांकां धिक्कार. तुमकां कोणूय काळ्यो म्हूण मक्कर केलें तर म्हजोच करकर आवाज गरज बोबाटूंक तांकां धिक्कार. तुमची पान तुमी पानां इड्यांनी रावच्यो, तोंड लिपोवन गावच्यो. तुमी पानां इड्यांनी रावच्यो, तोंड लिपोवन गावच्यो. पूण तुमचेर कोणी परकी आक्रमणीन करीत तर म्हजेंच धैर्य गरज रावोंक तांकां मुखार. तुमचेर कोणी परकी आक्रमण करीत तर म्हजेंच धैर्य गरज रावोंक तांकां मुखार. तुमची बोंज मोव मोवाळ जशी पिकोवन फुगुल्लें जांबळ. पूण तुमच्या आंगाक कोणीय क्रूर पारकूंक आयली तर म्हजीच बोंज गरज कोडापूंक तांचे तकलेर. तुमच्या आंगाक कोणीय क्रूर पारकूंक आयली तर म्हजीच बोंज गरज कोडापूंक तांचे तकलेर. देखून मोगाळ कोगळेनो, देखून मोगाळ कोगळेनो, जोर तुमचो अध्यक्ष म्हूण म्हाका करून स्विकार दिशात तर अधिकार. देखून मोगाळ कोगळेनो, जर तुमचो अध्यक्ष म्हूण म्हाका करून स्विकार दिशात तर अधिकार. दितलो एक आंब्या रुखा मोळो दीस रात करूंक कंतार. रेकॉर्ड करून तुमचो ताळो गाजयता सगळ्या संवसारार. तुमच्या तांतयांक उब दिवंक रस्ता अधिकृत घोंटेर. सर्व कोगुळ्यो कुशेन नासल्यो, सर्व कोगुळ्यो कुशेन नासल्यो. कावळ्याक घालो जयकार, कावळो म्हणालो, कावळो म्हणालो thank you thank you thank you. मानाचें फळ जावन पिको एक आंबो कावळ्याक समर्पून सर्व कोगळ्यो. मानाचें एक फळ जावन पिको एक आंबो कावळ्याक समर्पून सर्व कोगळ्यो एका ताळ्यान गावंक लागल्यो. हें तुका, तूं खा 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 खा. दुसरी कविता आसा कवितेची, कवितेची प्रवेश परिक्षा, कवितेची एंट्रन्स एग्जाम. ग्रंथ भंडाराक प्रवेश परिक्षा, भितर वेचे वाटेर दारू वाट्यार म्हजी कविता. ग्रंथ भंडाराक प्रवेश परिक्षा, भितर वेचे वाटेर दारू वाट्यार म्हजी कविता. तापसतलो दोतोर. उतरां कसली खराय रूस, सवाल ताचें. उतरां कसली खराय रूस. भुरगें सिरियस आसतना आयसीयूंत बुजोवंक आयिल्ल्यो 2 वळी वखदां चिटीर बरोवन काडुल्ल्यो तेन्ना दूख पडिल्लें कोण ना. वळींक कसलो घामावास, वळींक कसलो घामावास. कामाक वेता गर्दी बसांत आंग अशिल्ल्यो 2 वळी टिकेटीच्या कुडक्यार बरोवन काडुल्ल्यो तेन्ना घाम लागुल्लो कोण्णा. अक्षरांनी कित्याक कठीण हिमस, अक्षरांनी कित्याक कठीण हिमस. हक्कां खातीर झुजतना समाजेंत धैर्याक झळकल्ल्यो 2 वळी बँडेजी तिरार बरोवन काडुल्ल्यो तेन्ना रगत पाजरल्लें कोण्णा. घे तुजी कविता आनी हांगा तावन निकळ, धव्या पानार एकेच कुशेन बरोवन हाड नितळ. गरजलो दोतोर, घे तुजी कविता आनी हांगा तावन निकळ, धव्या पानार एकेच कुशीन बरोवन हाड नितळ. म्हणटच दोतोरान जड बुकांत तकली पुरली. अशें म्हणटच दोतोरान जड बुकांत तकली पुरली. कविता म्हजी पिसोळ्या तितली हळू, कविता म्हजी पिसोळ्या तितली हळू पान नेगारून वाऱ्यार उबली. धन्यवाद.